ऐकू नाका तुका सांगता तू चोड करता तुम्ही मरे सगळे टार्गेट तू ते म्हाका सांगणार ऑर्डर ही तुमच्या बापायचो रे जागो हय ते 100 वर्सां जाल्या मरे एक घर जे 100 वर्सां हांगा आसा आनी संब्यार हांव सांगता आमचे जे तुमचे सर्वे जी जाल्या पळय सर्वे डिपार्टमेंटूय आसा हांगा सर्वे डिपार्टमेंटाचो ऑफिसर आसा तोवूय तेणें मिस्टेक केल्लेली आसा हांव तुमकां सांगता तेणें मिस्टेक केला तेणें आपले आंग राखोवपाक लागून रॉंग केल्लेले आसा तेंचे सर्वे प्लॅनाचेर कशें घर दाखयता पयलीं घर कशें दाखयता रे सर्वे प्लॅन दाखोव तुका तेजेर घर दाखयता काय ना आपयला मरे मागीर तो कित्याक चेंज केलो सर्वे प्लॅन तुमी ते म्हाका तू सांगना पळय तुका खबर आहा मरे तू एनेकले तुका सांगता इतलेंच सांगता तुका तुमचे कोण ते पात्रा वयर बसला पळय तेंकां सांग हांगसून बाबा आमकां तुमकां तूं गव्हर्मेंट ऑफिसर जाव रे तुमकां मात तरी गोंयकारांच्या बाबतींत आसूं जाय आयज आमचो गव्हर्मेंट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आयज आमची लोकांची घरां हांगा रेग्युलरायज करता सगळ्यांची घरां 4 तारखेक आयक रे 4 तारखेक सगळ्यांक आमचो ऑनरेबल होम मिनिस्टर येता अमित शाह सगळ्यांची फॉर्मां दिवपाची आसा रेग्युलरायज करपाक घरां आनी तुमकां एमपीएक मरे मोस्ती मारला तुमकां सेटिंग केला मरे तुमी मरे एमपीएक मरे मोस्ती मारला म्हणून तुमी येयला म्हाका एनेकले तूं मरे एनेकले ते म्हाका सांगनाका हांव तुका आतां सांगता तुका इतलें सांगता तुमी येयला तशेंच चला हांगा तुमकां कोणा कडेन उलोवपाक मेळपाना बिश्टे तुमी इशू करनाका तुमकां त्रास करून घेवं नाका इतलें तुमकां सांगता वेस्टर्न रेल्वे तो बड़ा ये मरे वेस्टर्न इंडिया नो तेजो पण एमपीटी येयल्या तेजो पण एमपीटी येयल्या सोंदल न्हू तेजो पण एमपीटी येयल्या म्हाका सांगना काय तो हांव मरे हांगा जल्माला आनी हे घर मरे म्हाजे मरे हेजे फाटल्यान जर मेन कोण रिस्पॉन्सिबल आसा जाल्यार ते एमपीए आयज मुर्मा गोवा पोर्ट ट्रस्ट म्हाका खबर ना ते कित्याक लागून अशा लोकांक आमच्या मुरगांवच्या लोकांक सोंपोवपाक सोदता आयज ही फर्स्ट केस न्हू तुमकां खबर आसतलें मिडियाक आनी बाकीच्या आमच्या लोकांकूय खबर आसतलें सेम रिपीटली तेंच्यांनी भरत लेनाचेर केल्लेली बोगद्याचेर आमचे भरत लेन आसा थंयसरूय ते घरां मोडपाक येयलेली आमचो येदो व्हडलो मंडप आसा मुरगांवचा राजा जो इतलीं वर्सां जाले जो आमचो गणपती आमी थंयसर पुजता थंयसरूय तेंच्यांनी मंडप मोडपाक लागून म्हणजे कशें तेंचें चल्लां इंडिविज्युअल टार्गेट करपाक लागलेलें आसा तेच प्रमाणे आमचे जे मारुती टेंपल आसा जेटीचे थंयसर तेंच्यांनी इश्यू केलेलो आसा तांकां नोटिसीस काडलेले आसा तांकां कोर्टान व्हेल्लेले आसा म्हळ्यार आयज जे आमचे रिलिजियस प्लेस आसा जे आयज आमचे लोकांची घरां आसा आयज आमचे कितलींशीं कॉपेल आसा चर्च आसा तांकां नोटिसीस काडलेली आसा सो आयज ही एमपीए आसा दे आर अगेन्स्ट द पीपल ऑफ मुर्मा गोवा ना तूं मरे ते एमपीएच्या भाशेन